सुहास किचन। 2 दिसांनी गणेश चतुर्थी येवपाची आसा आणि गणेश चतुर्थी हो आमच्या गोंयकारांचो सगळ्यांत आवडतो सण आणि मोरया बाप्पाचो आवडतो पदार्थ हो म्हणजे मोदक। तर आज आम्ही करूया मोरया बाप्पाचे आवडते असे उकडीचे मोदक। उकडीचे मोदक करपाक आमकां कितें कितें साहित्य लागतले ते आतां आमी पळोवन घेवया। हो हांवें एक नाल्ल कातून घेतला। नाल्ल मातसो तोरनोच घेवपाक जाय। 2 वाटी हांवें तांदळाचें पीठ घेतला। 1 वाटी उदक, 1 वाटी हांवें उदक आनी दूध मिक्स करून घेतला। तूप, वेलचीची पावडर, अर्दी वाटी गोड घेतला आनी काजूच्या बियांचो हांवें पिठो करून घेतला। मोदकांक भरपाचें आतां आमी सारण तयार करून घेवया। ही हांवें काल तापत दवरल्या। तितून हांव 2 चमचे तूप घालून घेता। तूप बरें वितळून तूप वितळलेलें आसा। तितून हांव सोय घालून घेता। तशेंच तितून गोड घालून घेवपाचें आनी बरें मिक्स करपाचें। गोड बरें वितळूंक जाय। गोड वितळीसर बरें तळसुपाक जाय। गोड वितळून चुनान बरें अशें मिक्स जाल्लें आसा। आतां तितून आमी अर्दो चमचो वेलचीची पावडर, 1.5 चमचो काजूच्या बियांचो पावडर घालून घेवया। वेलचीचो पावडर आनी काजूच्या बियांचो पावडर घालून सारण बरें मिक्स करून घेवया। मोदकाचें सारण हें रेडी जाल्लें आसा। आता हे आमी सायडीक काडून थंड जावपाक दवरया। मोदकाचें पीठ करपाक हांवें कायली तापत दवरल्या। तितून हांवें 1 वाटी उदक घातला। आता तितून चवी पुरतें मीठ घालया, म्हणजे 1 चमचो मीठ घालपाचें। मीठ मातशें वितळून तें मीठ वितळलेलें आसा। मीठ वितळटकीच हांव भितर 1 चमचो तूप घालता आनी भितर हांव अर्दी वाटी दूध आनी अर्दी वाटी उदक घेतला पळय तें मिक्स करता। उदकाक बरो खतखतो येयसर उदक तापत दवरपाक जाय। बरो खतखतो येवपाक जाय। आता असो बरो खतखतो येयल्लो आसा। असो खतखतो येयलो की तांदळाचें पीठ इल्लें इल्लें घालून तें बरें धवळून घेवपाक जाय। 2 वाटी हांवें तांदळाचें पीठ घेतला। तें इल्लें इल्लें अशें घालून धवळून घेवपाक जाय। मोदकांचें पीठ पळय बरें अशें रेडी जाला। आता गॅसीचो फ्लेम बंद करून ते 5 मिनटां खातीर धाकून दवरपाक जाय। 5 मिनटां खातीर हे धाकून दवरपाक जाय। 5 मिनटां जाल्लीं आसा। मोदकाचें पीठ आतां आमी आयदनान काडून घेवया आनी गरम गरम आसतना तें बरें मळून घेवया। असो मोदकाचो साचो मार्केटान मेळटा। मोदक करपाक हे साच्याचो तुमी वापर करूं शकता। हेका बरें अशें तूप लावन घेवपाक जाय आनी भितर मोदकाचें पीठ आमी भरून घेवया। अशें पीठ बरें भितर भरून घेवपाचें।
मोदकाचे पीठ असे गच्च हांवें भरून घेतला. तितून आता आम्ही सारण भरूया. सारण अशे बरे भितर भरून घेवपाचे. सारण अशे बरे भरलाय. आणि त्याच्यावर पीठ घालून झाकून घेऊया. साचो बरो गच्च भरूंक जाय, मागीर बरी शेप येता मोदकाक. मोदक आता असो हळू ओपन करून घेवपाचो. पळयात आमचो मोदक आता रेडी जाल्लो आसा. अशेच हांव बाकीचे सगळे मोदक करून घेता. अशे हांवें सगळे मोदक रेडी करून घेतलेले आसा. तुमकां जाय जाल्यार वर तुम्ही केसर घालू शकता अथवा न सुद्धा घातले म्हणून काय प्रॉब्लेम ना. मोदक उकडपा खातीर हांवें हो कोफरो घेतलेलो आसा. असलो कोफरो आमच्या सगळ्यांच्या घरान आसता. पातोळ्यो करपा खातीर, मुटली करपा खातीर हेजो आमी वापर खूब करता. कोफऱ्यान हांवें अशें उदक घालून दवरलेलें आसा. ते बरें उदक सळसळे तेजे बरें धाकणें धापून घेवप आनी हांवें केळीच्या पानांक बरें तूप लावन घेतला. आनी तेजे वयर हांव आतां मोदक दवरता. मोदक हांवें अशें दवरलेले आसा उकडपा खातीर. धाकणें आतां धापया आनी 10 मिनटां खातीर आमी उकडपाक दवरया. मोदक हे पळय अशें बरें उकडलेले आसा. आतां आमी ते स्लो काडून घेवया. वेदिक विरान शिवाय टेस्टी बरं टेस्टी. आता माझ्या मम्माची तुमका रेसिपी आवडली त्या लाईक करा, शेअर करा आणि मम्माला चॅनलला सबस्क्राईब करा.